ओढमून सुखदारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा सर्वेश्वरा आमच्या मोहर रचणारा काकुळदारा आमच्या दयाळ पोसणारा भीतीदारा आमच्या ओढमून सुखदारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा. Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आयचे हे मीस भेटयतात सांत अंतोनीच्या मनाकर गामीस दितात क्लिफर्ड रेगो आणि कुटुंब पुलगत्रींतल्या आत्म्याक मीस दिता रोविना. आज आमी जेजूच्या कुडी रक्ताची दाबाजीक परब करता. कॉर्पुस क्रिस्ती म्हणटा. कॉर्पुस क्रिस्ती जेजूच्या कुडी रक्ताची. सा जुलियान लीजातावन बेल्जियमाच्या लीजांत आसली ती अगस्टिनियन सिस्टर. तिका जेजूच्या पवित्र काळजांतय आसले तें देवास्पण आनी पवित्र कुडी रक्तांतय जेजूच्या कुडी रक्ताची म्हणजे साक्रामेंतांतय आसलें तें देवास्पण तिका देवा थंय इतलें लागीं हाडटा आनी त्या वरवीं तिका देवाचें दर्शन मेळटा, जेजूचें दर्शन मेळटा. आनी हातूंत ह्या मारिफात तिचे तावन हें फेस्त दाबाजीक फेस्त उपजता म्हणयेत. 13व्या शतमानांत तावन मात्र हें फेस्त सुरू केलां. कॉर्पुस क्रिस्ती ह्या कुडी रक्ताची ही दाबाजीक परब देव आमचे सांगात आसा, देव आमचे लागीं आसा, जेजू आमचे सांगातच आसा. तो सर्गार चडून गेला जाल्यारय आमचे सांगात सदांच रावता. हर एका वेळार हर एक काळी खंयच्याय संदर्भार कश्टांत दुखांत आनी प्रत्येक जावन ह्या संदर्भार आमी इगर्जेक येवंक जायना. आनी आयची प्रत्येक जावन आयची ही दाबाजीक परब जेजूचे कुडी रक्ताची परब. जेजूची कूड घेवंक आमी आशेताव जाल्यारय फिजिकल आमी हांगा येवंक साध्य ना जाल्यारय आत्मीक तरान ताचे थंय एक जावंक आमी प्रयत्न करचें. आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक तरान ह्या कश्टांत तावन अनवारांतावन ह्या पिडेतावन आमकां सुटका मेळोवन दी म्हणून प्रत्येक तरान मागया. आमच्या पातकांची दूख धरन आमी सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं. आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Soumya Kakutkan Krista Kakutkan Krista Kakutkan Soumya Kakutkan Soumya Kakutkan.
इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वदेवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोन्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोनिया देवा देवाचे शेये तू संसाराचे पाप करता आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सोम्या जेजू ख्रिस्त आमच्या सडवणदरा तुझ्या कष्टा मरणाच्या उडासाक हो अजापांचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडून दवरलाय. ह्या तुज्या मासा रक्ताच्या यज्ञा जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय अशें तुजे सडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक भरूं. हें तुज्या नांवान आमी तुजे लागीं मागता. जेजू जो बापा सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. विधी विवरण पुस्तकांतलें वाचप. परजे लागीं उलोवन मोयशेन म्हळें, तुमकां कालती करूंक तुमची परिक्षा करूंक आनी तुमच्या काळजाच्या गुंडायेंत कितें आसा तें समजून घेवंक आनी तुमी ताचे उपादेश पाळटात वा ना तें पळोवंक सर्वेस्परा तुमच्या देवान खंयचे रितीन 40 वर्सां तुमकां आरण्यांत चलोवन व्हेली म्हूण उगडास करा. ताणें तुमकां कालती केली, तुमी पयलें बुकेशें केलें, उपरांत मान्ना दिवन तुमकां पोसलीं. हें कान कितें म्हूण तुमी जावं तुमचे पुर्वज जावं नेनासल्यात. मनीस उंड्यानच न्ही पूण सर्वेस्पराच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या सक्ता वरवीं जियेता म्हूण दाखोवचे खातीर अशें ताणें केलें. इजिप्त गांवांतलीं गुलामपणाच्या त्या घराण्यांतलीं तुमकां भायर काडलीं त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाक तुमी विसरनाकात. ताणें तें तुमकां ह्या विस्तार आनी भिरांकूळ अरण्यांतल्यान उज्याच्या सर्पाच्या विचव्यांच्या आनी ताणेच्या गांवांतल्यान चलोवन व्हेलीं. ताणें तें तुमकां हे उदक नातलेले सुवातेर कठीण निबोर कडपतावन उदक दिल्लें. ताणेंच ते ह्या अरण्यांत तुमचे पुर्वज कितें म्हूण नेनासले तसल्या मान्ना कानान तांकां पोसलेलीं. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोपकार. श्लोक. ना वाट सोम्याक जेरुजलेमा, ना वाट सोम्याक जेरुजलेमा. सर्वेस्पराक वंदी ये जेरुजलेमा, तुज्या देवाक ना वाट ये सियोना. कित्याक ताणें तुज्या दारवटेचे आडांबे घट केल्यात आनी तुजे भितर जियेतल्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्यात. ना वाट सोम्याक जेरुसलेमाक. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्तकाय उंची गोव तुका दिवन दादोशी केला.
संवसाराचेर तो आपलो संदेश धाडटा, तुर्तान ताजी शुभ वार्ता प्रसार जाता. ना वाट सोम्याक जेरुसलेमा. तो आपलें उतर जाकोबाक कळीत करता, इस्रायलाक आपली विधी नियमां परगट्टा. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची रीत नीत तांकां उगडोवंक ना. ना वाट सोम्याक जेरुसलेमा. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी अर्गां दिवन सेवंताव ते संस्कारांतलें पात्र क्रिस्तच्या रगतान आमकां वांटेली करता न्हय. आनी आमी मोडटाव तो उंडो क्रिस्तच्या मासांत आमकां वांटेली करता न्हय. उंडो एकच. देखून आमी जायतीं जाणां तरी एक कूट जाता, कित्याक आमी सोमेस्त त्या एकाच उंड्यांत वांटेली जाता. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयलोलो जिवो उंडो म्हणटा सोमी. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. त्यावेळी जेजून जुदेवांच्या जम्याक म्हळें, हांवूच तो सर्गींत हांव देवून आयलोलो जिवो उंडो. हो उंडो कोण खाता तो ससनाक जियेतलो. हांव दिता तो उंडो म्हजें समास संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांवें दिवचो तो. तितल्यार जुदेवां मदें कठीण वाद विवाद उठलो. हाणें आपलें मांस आमकां खावंक दिवचें जाल्यार कशें म्हणून ते सवाल करी लागले. देखून जेजून तांकां सांगलें, सतच हांव तुमकां सांगतां, मनशा पुताचें मांस तुमी केल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसचो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय ससनाचो जीव आसा. तितलेंच न्हय, निमाण्या दिसा हांव ताका जिवंत करून उठयतलों. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेतां. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेतां, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. तर सर्गांत हांव देवून आयलोलो उंडो हो तुमच्या पुर्वजांनी केल्ल्या उंड्या बरी न्हय. ते मौन पावले, पूण तो हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. देवाचें उतर हें. वाकनी तुका क्रिस्ता. एक तरणाटें चेडू आपल्या अंटीची सेवा करनासली. ती प्रायस्त जावन आसली आनी सडावत वेळ तिचे सांगाता ते करसून आसलें. ती मस्तू सीक जाता, मरणाच्या तडीर म्हणले बरी पावता. त्या वेळार ताची आंटी, त्या चेडवाची आंटी ताका लागीं आपयता आनी म्हणटा, तुवें म्हजी सेवा केल्याय, इतली बरी करून सेवा केल्याय, देखून तुका कितें म्हणी दिवंक आशेता. म्हणटा, म्हजे लागीं हें स्वेटर, मोगाचें स्वेटर म्हजें, हें मोगाचें स्वेटर म्हज्या मायन म्हाका दिल्लें आनी हांवें तें मोगान घाल्लें. त्या मोगाचो ऊब आसा तूं.
हें स्वेटर हांव तुका दितां, हें स्वेटर तूं खाण घे आनी तूं केदो म्हणसर ग्रेस्त जाता म्हणसर हें स्वेटर घाल म्हूण तें स्वेटर त्या चेडवाक दिता. चेडूं चिंता, ह्या आंटी लागीं दुसरें कितेंय आसलें, दिव्य तें आसलें, एक पोरणें स्वेटर म्हाका कितें दिता म्हणून काण कोनशाक घालता. एका वर्सा उपरांत ते खंयच्यागी कामाक येताना कितेंय थंड लागलें, तें स्वेटर घालया म्हणून घालतना तें बोल्सांत कितेंय दिसता, बोल्सांत जड जड लागता. तें काण पळयतना थंयसर एक सावी आसा आनी बरयला ती त्या प्रत्येक डब्याची, म्हणजे ट्रंकां आसलीं पयलें, ट्रंकाची डब्याची ताची सावी जावन आसा म्हणून. तें उक्तें करून पळयतना तातूंत $300,000 आसले, मस्त पयसो. सबार पोवटी आमी आमची देणी, गिफ्ट्स, देवाची देणी, देवान दिल्लीं सबार देणी आसात, आमी पळयना, कॅर करिना, सोडून सोडटा. अशें इतली वर्ती देणी समेत आमकां उपयोगाक पडनात, कित्याक आमी ताचो उपयोग करिना. देवान संवसाराक धाडिल्लें व्हडलें देणें जावन आसा जेजूचें. जेजून आमकां दिल्लीं 2 वर्तीं देणी जावन आसात. एक येवकरिस्त, निमाण्या ब्रेस्तारा तो दिता, आनी एक ताची आवय निमाण्या शुक्रारा कुर्सार्थान तो आमकां दिता. 2 देणी, येवकरिस्त आनी मरी. आनी आज आमी कॉर्पस क्रिस्ती येवकरिस्ताचें फेस्त करता आसतना आज आमी उडास काडटा, देव आमचे संगता आसा, देवाची कूड आमचे संगता आसा. इमॅन्युएल म्हणजे निजायकी देव आमचे संगता आसा, तो हांगासर हजर आसा, ह्या येवकरिस्तांत हजर आसा. हर एक पोवटी आमी हो येवकरिस्त संभ्रमतना तो आमचे मोदेगांत निजायकी हजर आसा. रियल प्रेझन्स म्हणून इंग्लिशान सबार आर्टिकलां तुका वाचूंक मेळटात. रियल प्रेझन्स, देवाचें खरें हजारपण आमचे संगता आसा. सबार पोवटी हें आमी खरें हजारपण आमकां कॅज्युअल लागता, म्हळ्यार रोटीन, कांय विशेश लागना. कित्याक आमी येता, मिसाक येता, मिसातून फाटीं येता, कुमगार काण घेता, मागीर आमकां कांयच उडास उरना. अशेंच आमी कुमगार घेवन जेजूक आमचे संगता घेता आनी जेजू आमचे संगता आसा म्हणल्यार भोगप सबार पोवटी भोगनातल्याक एक पाद्र्याब एक शर्माव सांगतलो. तो पाद्र्याब आनी एका पाद्र्याबा वयच्यान सांगता आनी सांगता, कोणी कुमगार काण घेवन थोडे आसात, सबार जाण, थोडे आनी सबार जाण आसात, ते कुमगार जाल्ल्यान गेले. कित्याक कुमगार काण घेवंक मात्र येतात, ते कुमगार काण पयलें लेट येतात आनी मागीर रावनात, कुमगार काण घेवन वेचे आसतात. तसल्या मनशांक हो पाद्र्याब सांगतलो, निमाण्या ब्रेस्तारा त्या जेवणाच्या वेळार एकलो पयलो उठोन गेल्लो आनी तो नाश जालो, वेग्गी नाश जालो, जीवघात केलो, नाश जालो. म्हळ्यार तांकां सांगतलो, तुमी वचनाकात, नाश जातात म्हणून. पूण हो पाद्र्या परतून सांगता शर्मावार, हांव तसलें सांगोंक वचना, हांव सांत फिलीप नेरीन कितें सांगलें तें सांगता, ताणें कितें केलें गी म्हणून. तो कोणी कुमगार जावन तक्षणा वेसो आसल्यार तक्षणा दोगां आल्तार सेवकांक म्हणजे आल्तार भुरग्यांक वाती काण घेवन तांच्या फाटल्यान धाडटलो. तांच्या फाटल्यान गेल्ले, वाती काण घेवन धांवले तांच्या फाटल्यानच. मगर तो मनीस फाटीं येवन हें कितें जोक, हें कितें ड्रामा म्हणून त्या फिलीप नेरी कडेन विचारता. जोक, ड्रामा न्ही, तुवें कुमगार घेतलाय, जेजूक घेतलाय, जेजू तुजे सांगात आयला, तुजें इतलें व्हडलें देणें तुका मेळ्ळां, तुवें देवाक अर्गां दिलाय गी, जेजूक अर्गां दिलाय गी. थोडी घडी, थोडो वेळपणी थंयसर रावन अर्गां दिवंक तुका वेळ मेळ्ळो गी, मेळूं ना गी. देखूनच आमी देवाक अर्गां दिवची गरज जावन आसा, कित्याक देव आमच्या सांगाता येता. हर एका येवकरिस्तांत, कॉर्पस क्रिस्तींत आयचें हें फेस्त प्रत्येक तरान आमकां उडासा काडटा. देव आमच्या सांगाता आसता, देव आमच्या सांगाता वेता आनी आमच्या सांगाता गेल्ल्या वेळार तो
आमचे थंय जीव जाता. कशें जेजू मोरोन जीव जाल्लें हें संभ्रम आमी आल्तारीचे संभ्रमतांव, तशेंच जेजू आमचे थंय जीव जाता, जिवन जाता. तो जीव दुसऱ्यांक दिवंक आमी वचत जाय म्हणून. ऑस्कर रोमेरो, बिशप ऑस्कर रोमेरो एल सल्वादोरांत, तो ताका जिवेशी मारिल्लें गुळो घालन. ताच्या पयलें मोरच्या पयलें ताणें सांगिल्लें, म्हाका जिवेशी मारल्यार हांव तुमचे थंय म्हणजे एल सल्वादोर लोकां थंय जीव जातलो. म्हाका जिवेशी मारल्यार तुमचे थंय हांव जीव जातलो. ताणें पयलें सांगिल्लीं उतरां हीं जावन आसात. एवकरिस्त म्हळ्यार कितें? एक विश्वासाची करणी. विश्वासाची करणी. विश्वास कशें म्हूण दाखोवचें. क्रिस्त कशें मनशा कुळा पसत मोरोन जीव जाला, तशेंच तो मनशा कुळाक सगळें बदलता आनी क्रिस्ता बरी जावंक आमकां अवकाश दिता. आमी ताका सेविल्ल्या वरवीं आमचे थंय ती बदलावण जाय आनी ती विशेश बदलावण आमचे थंय जाल्ल्या वरवीं आमी भायर वेता आनी त्याच क्रिस्ताक परगट करता. ह्या त्याच क्रिस्ताची बरी सुवार्ता म्हणजे ताच्या मोगाची, ताच्या बक्षणाची सर्व बरी सुवार्ता दुसऱ्यांक दिता. सबार जण सवालां करतात, कुमगार काण घेवन मिसाक वचोन कुमगार काण घेवन कितें प्रयोजन? कांय बदलावण जायना, कांय नावाल घडना. एक दृश्टांत हांव सांगता. रशियान आनी अमेरिकाचे एक सांगाता एक्सपेडिशन, ते सांगाता काम करचें एक एक्सपेडिशन सुरू करतात. त्या वेळार रशियान तांचे लागीं आशिल्ले ते उंडो ते काडून हेरांकी अमेरिकान आनी सकडांकी वांडटात. तो बरो टेस्टी आशिल्लो, पूण तो एकदम घट आशिल्लो. टेस्टी पूण घट. आनी तो एकलो अमेरिकन तो चापता, ताचो दांताचो कुडकोत्तू उसाळटा आनी तो म्हणटा, हा तुमी आळशी कम्युनिस्ट ब्रेड दुवो म्हणून. तक्षणा रशियन म्हणटा, तुमचे ग्रेस्तांचे कुसुल्ले दांत ते पळय जाय आशिल्ले तुवें. आमचे थंय थोडे फावटी शेळेपण आसता जावंक पुरो. आमचे थंय येवकारिस्ता थंय उणेपण आसता जावंक पुरो. पूण असलें कुसुल्लें या शेळल्लो विश्वास आमकां बदलावण हाडूंक जायना. जर तर आमचे थंय तो घट्ट विश्वास आसा, देव आमचे सांगाता आसा, आमचे भितर येता, असलो विश्वास आसा, खंडीत जावन आमचे थंय बदलावण येतली आनी आमी क्रिस्ता थंय एक जातले. कशें आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सा पावल सांगता, एक कूड जाता, जेजूची कूड जाता, एक कूड. हांव क्रिस्ताक सेवता, तो क्रिस्तांव सेवता, तें क्रिस्ताक सेवता आनी आमी क्रिस्ता थंय एक जाता, एकवट गरजेचो जावन आसा. आयच्या ह्या फेस्ता दिसा 3 विशेश संगती आमी उडासाक दवरच्यो. पयलें, सारकी तयाराय करची गरजेची जावन आसता येवकरिस्ताक. खरें हजारपण वळखून क्रिस्त थंयसर हजार आसा, क्रिस्त आमचे सांगाता आसा, क्रिस्त आमचे सांगाता चलता म्हणलें असलें बोगाप ह्या अनुभव आमचे थंय आसा जाय. दुसरें, आमी क्रिस्ताक सेवल्या उपरांत आमी क्रिस्ताक घेवन भायर वेता म्हणलो अनुभव आमचे थंय आसा जाय. क्रायस्ट बॅरर्स म्हणटात, क्रिस्ताक व्हरचें आमचे थंय आनी तशेंच क्रिस्ताक परगट करचें गरजेचें जावन आसा. तिसरें, कशें येवकरिस्ता थंय पवित्र उंड्याक आनी पवित्र वायना थंय उंडो सबार गोवांचे कण सांगाता मेळोन ते एक उंडो करतात, तशेंच सबार दाको त्यो चिरडून थंयसर दाकांचो रोस करतात. तशेंच आमचे थंय एकवट जावंक आसा जाय आनी तसोच मोगाचो सॅक्रिफीस करूंक आमी तयार आसा जाय. असलें प्रेरण येवकरिस्त आमकां दिता. आयच्या ह्या बागे दिसा प्रत्येक तरान आमी मागया, आमच्याच जिवनांत देवाचें जेजूचें हजारपण आमी अनुभव करया आनी त्याच अनुभवान खंडीत जावन आमचें जीवन नंदन जातलें, आमची कुटुंबां नंदन जातलीं आनी आमकां सर्वांक आशिर्वादां मेळटलीं. प्रत्येक जावन कश्टांच्या काळार आनी ह्या कश्टांच्या काळार आयच्या ह्या संदर्भार खंडीत जावन देव आमचे सांगाता आसा.
आनी आमच्या कश्टांत तो आमकां आदार दिता, तो आमकां सुडका खंडीत जावन दितलो. ह्याच बरवशान, ह्याच मागण्यान, विश्वासान हे मिसाचें बलिदान आमी मंदरसून व्हरया. सतमंता देवाक, सर पदवेदरा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्रत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, अंकवार मरयेत हांव जल्मलो. पॉन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो. तो मेल्ल्या मोदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो. सर्गार चडलो, सर पदवेदरा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तांव जिव्या आनी मेल्ल्यांची मंजबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्रत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवन पावन सोसणाचें जिवीत. आमेन. मोगाचें न्हू, देव आमचो मोगाळ बाप आमकां तो मोगान पोसता आनी सांबाळटा. आमच्यो सर गरजो आनी मागणी ताचे समोर दवरया. आमची जबाब, बापा आमचे मागणें आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा पवित्र सभेच्या वडिलांनी येवकरिस्ता वरवीं पोशीत जावन तांच्या भावार्थांत गट जावन येवकरिस्ताद्वारी तांचे ताबेन दिल्ल्या शेळयांची जतन घेवंक तुजी दैवी कृपा लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. आमच्या भारत देशांत सर्व राजकीय मुखेल्यांनी आनी अधिकाऱ्यांनी राष्ट्राच्या परजेच्या हिता पासत वावरूंक आनी सर्व धर्मा आनी वर्गाच्या लोकां मदें एकवट हाडूंक वावरिशें कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. आमच्या कृशिकांक तांच्या वावरांत यशस्वी लाभय. तांच्या बेळ्याक गरज आसचो पावस ह्या वर्सा फावो कर. तांच्या वावटीक फावो तो फळ आनी दिसपडटो ग्रास फावो कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. आमच्या फिरगजेन आनी कुटुंबांनी आसच्या पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक तुज्या कुडी रक्ताच्या बळान बरी भलायकी लाभय आनी मतीचें समाधान दी. प्रत्येक जावन कोरोना व्हायरस सांक्रमिका वरवीं कश्टांच्या सर्वांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पवित्र देण्यांनी भर. तांचे कश्ट आनी पिडा सोसूंक तांकां बळ आनी कृपा लाभय आनी तांकां बरी भलायकी लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. आमच्या सर्व युवा जाणांनी आनी भुरग्यांनी येवकरिस्ताच्या बळान आपलें शिकप बऱ्या तरान शिकोवन बऱ्या फुडारा कुशी मेटां काडूंक आनी तांचें जिवीत भावार्थ्याचे बुनयादीचेर बांदून हाडूंक कृपा दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा भोंवती एकवटल्ल्या आमी तुजी कूड आनी रगत सेवन एका मनाची आनी एका काळजाची जावन जियोंक आनी एकामेकाच्या हिता पासून वावरिशें कर म्हण मागता. बापा आमचे मागणें आयक. आमची खासगी प्रार्थना सोम्या मुखार दवरया. सर्गींच्या बापा, ही आमची मागणी तुजे मुखार दवरता. ती स्विकार कर म्हण मागता. तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या बळान आमकां बर आनी तुजे थंय एकवटाय म्हण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. काणी को हाडून आयल्या ओपून दिता तुका दिनवाशी काळजांत आयल्या भेटोवन दिता तुका स्वीकार तूं करे बापा खुशीन त्यो समर्पिता स्वीकार तूं करे बापा खुशीन त्यो समर्पिता म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पौर मानून घेव. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाळून
ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो कुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन आमी तुका ओपून दिता, जशें जायत्या कणांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमो सुमेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर, क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परातय उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया, वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदर आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो, हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ससनाक तो आमचो करो याजक निरंतरी भेटोवच्यो हो यज्ञ ताणें घडून दवरलो आनी आमची सडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटवणी केली, आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पसत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवून आमकां घटाय मेळटा, आनी आमचे पसत वरयलेलें ताचें रगत पियोवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Darbarazo सर्वेस्पर तू, सर्गानी संसार बेला तुझ्या वैभवा, सर्गीं तुका जय जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, सर्गीं तुका जय जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंस सगळी आनी तुजी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा, कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्रात्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता, तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रात्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good to purgatoria. Hello, Jesus जीवन झाला, सुनोव्या येतलो.
बापा, आमचे सडवणे पसोत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणासो, ताच्या अनंतभरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गार सडण्याचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगत जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोवभाग्यवंत अंकवार मरयेच्या, तुज्या भाग्यवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या, पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगता, पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली, सर्व कश्टांतली, सर्व पिडेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्थकाय, शांती, समाधान आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप करतले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये, संसाराचे पाप करतले, आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी, संवसाराचें पाप करता ती.
शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ले आमी सर्व सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक एकवट जोडूंक मागणें. म्हज्या जेजू, ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तूं हजर आसाय म्हूण हांव थीर सतमनतां. सर्वां प्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक हांव लालयतां. पवित्र सक्रामेंतांत तुका सेवंक म्हाका साथ दिना तरी आत्मीकपणी म्हज्या काळजांत येवन बिडार कर. म्हाका तुज्या ताब्यांत घेवन तुजे संगता एक जावंक म्हाका कृपा दी. तुजे तावन वेगळसर जावंक केदिंकस सोडी नाका. आमेन. जो म्हजे मांस खाता आनी म्हजे रगत पियेता तो म्हजे सवे रावता आनी हांव ताचे सवे रावतां. प्रार्थुया. बापा ससनाक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर मैपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्या उतरावर त्या सुखाची सुफळकुणां जेजूची आमोलीक कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आमा सुमेस्तांक तुवें बसयलेल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सर्पद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुका. Morire Christa